2005 ते 2012 पर्यंत जी आंदोलनां जाली तेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत भारतीय जनता युवा मोर्चाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान वेगवेगळी आमची बसमालकांची आंदोलनां जायत किंवा आनी खंयची आंदोलनां जायत ह्या सगळ्या आंदोलनांक तेणी पाठिंबो दिल्लो आनी तेचे फळ म्हणून 2012 तांकां सत्ता गोंयांत गावली ती सत्ता आयज पर्यंत कंटिन्यू जाता। पूण आतां दुर्दैवान पळोवंक मेळटा की आतां तांकां खंय तरी आपल्या आंदोलनाचो विसर पडला। तो दोतोर प्रमोद सावंताचो एक गुन्यांव अशें म्हणिना हांव की मंत्री आता ह्या संदर्भात WRD मंत्री तो सामान्य मनशातले म्हणजे वायट दिसूय तेणी पळयल्या राजकारणात बरे दिसूय पळयल्या पूण दुर्दैवान ह्या लोकांक 49 दीस हांगासर बसोवप हे शोभा नासलें म्हणून हांवें पयर प्रेस कॉन्फरन्सान एका सांगलेलें आहा की सगळे मंत्री जे आहा पळय हे मृत्यूशय्येचेर आहा तांकां आतां भिष्मा भाशेन तो एक भिष्मांक शेवट पर्यंत युद्ध हस्तिनापूरच्या सोंपासर जो बाण मारून उदकाचो पुरवठो केलो तशें हांकां खंय तरी न्हिदोवन उदकाचो पुरवठो करपाची पाळी येयल्या आनी प्रमोद सावंत एकटो आहा पळय तोच निर्णय घेवपाक लागलो राज्याचे आनी हांवें आझाद मैदानार सांगलेल्या प्रमाणे विशय आनी WRDचेर वेगवेगळे विशय आनी मागीर मिराबागचो विशय मांडटाना हांवें त्या वेळार सांगलेलें की प्रमोद सावंतूच हो विशय सोडयतलो आनी शेवटी म्हाज्या अपेक्षे प्रमाणे दोतोर प्रमोद सावंतान बऱ्यापैकी हो विशय सोडयला। रस्तोय आमी आतां येताना पळयतात दिल्ल्या आश्वासना प्रमाणे रस्तो अटमीस जाल्लो तेंचो बंधाऱ्याचो विशय सोडयल्लो आसा तांकां आश्वासन दिल्ल्या प्रमाणे हे त्या लोकांचें यश आहा। हे पत्रकार जे सगळे हांगासर येवन विशय लावन दवरलो 49 दीस रेग्युलर सगळे येताले आमकां वेळ मेळटाना आमी हांगा येताले सगळ्यांचे ते खास करून तेंचे विधानसभेन पर्यंत वचप आनी विधानसभेंतल्यान आपले कडेन लक्ष वेधून घेवप आपल्या आंदोलनाचेर कोण लक्ष दिना सरकार हे विधानसभेन वचून लक्ष वेधून घेवप हे तेंचें यश आहा सगळें आनी सेलिब्रेशन तेंचें आयज पळय जे आहा हे जावपाकूच जाय एक विजय तेंचो पळय आसा पळय हो आनी हितून दोतोर प्रमोद सावंताचो एक बरो म्हत्वाचो एक वांटो सगळ्यांचो हितून वांटो खास करून हांव सगळ्या मिडियांचे आभार मानता की ते आयज विशय लोकां पर्यंत पावयता आनी ताका लागून लोकांचे सामान्य जनतेचे विशय पावता बऱ्यापैकी सरकारा पर्यंतूय पावता आनी लोकां पर्यंत पावता लोकांचोय ताका भरघोस पाठिंबो मेळटा आनी हांव अभिनंदन करता सगळ्यांचे आनी दोनूच सकयल।